पणजेचे सफाई कामगार महापालिके आड बुधवारा सावन चड्डी बनयान आंदोलन करपाचे आसात. मागण्यो तडीक लावंक तांणी 21 दिसांचो प्राज दिल्लो, तो सोपून 38 दीस जाले. निमणे कामगारांनी आंदोलनाचो निर्णय घेतलो. सध्या कोयर उखलून आंदोलन चालू दवरतले, पूण महापालिकेन मागण्यो काना मनार घेतल्यो ना जाल्यार खंयच्याय खिणाक कोयर उखलपाचे बंद करतले म्हूण कामगार युनियनान सांगले. आमदार म्हणटा कामगारांनी नकारार्थी विचार करचो न्हय. फाल्यां तेची बिगिनींग म्हणून, एक सुरवात म्हणून, पणजे महानगरपालिके कडल्यान चड्डी बनयान आंदोलन सुरू जातले. चड्डी बनयान जे आसा न्ही, ते आंदोलन सुरू जातले. आनी हे चड्डी बनयान आंदोलन हे ते सारके खरोखरच, म्हाका दिसता आमच्या डिफेन्स मिनिस्टरान सुद्दां दिल्लीच्यान मुद्दम हांगा येवन पळोव सारके आसतले. मासीक खावंक जर आमी येतात जाल्यार ह्या गरिबांचे जे आसा न्ही, जे हाल जाता ते पळोवपा सारके तेंच्यांनी येवं सारके अशें. आनी भितरल्यान कितें जातलें, भितरल्यान सरकारचे जे आसा, स्थानीक सरकार म्हण किंवा जे संबंधीत सरकार म्हण, खरो म्हणजे हो प्रस्न जो आसा न्ही स्थानीक सरकाराच्या जे ज्युरिस्डिक्शनांतलो आसा, एका म्हणजे सारके म्हणजे महानगरपालिकेच्या महापौरान सोडय सारको हो प्रस्न आसा. कळ्ळें? पण महापौराच्या आड कमिशनर येयल्या कारणान कळ्ळें सरकाराच्या भितर कोर्टान हो बॉल वता. आमदार म्हणतात सरकाराचो मागण्यांचेर विचार चालला, काय मागण्यो जाग्यार घाल्यात. मुख्यमंत्र्याकी तांच्या बद्दल सहानुभूती आसा. तांचे MSEP बाकीचे बारीक बारीक डिमांड सगळे आम्ही एक्सेप्ट केल्या. म्हाका दिसता खंय तरी तांणी सकारात्मक दृश्टीकोनांतल्यान पळोवन हो स्ट्रायकार वचचे न्ही, ही म्हजी तांचे कडेन एक रिक्वेस्ट आसा. प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे. कोंकणीचें काम म्हळ्यार फक्त कोंकणी भाशेक वयर काडप न्हय, गोंय आनी गोंयकारांचें नांव वयर काडपा खातीर वावर करूंक जाय, असो उलो साहित्यीक दामोदर मावज्यान मारलो. शणै गोंयबाबाच्या 128व्या जयंती निमतान दिवचले जाल्ले कार्यावळींत तो उलयतालो. कोंकणी खातीर बरो वावर करता म्हूण बाबा फळारीचो भोवमान केलो. इतल्यान ह्या खबरांचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.